26 मार्च 2025 हांवें मडगांव म्युनिसिपालिटीक मेमोरंडम दिला आणि जे तांच्यांनी म्युनिसिपल टॅक्सान आणि फिजान जे हायक केला ते इमिजिएटली रोल बॅक करचे म्हणून मागले. ताजेच बरोबर आमी डिमांड केला की तांच्यांनी व्हाईट पेपर आमकां रिलीज करचो ऑन ऑल द सर्विसीस दे आर प्रोवायडिंग टू द सिटीजन्स. तातूंत भितर सायंटिफीक वेस्ट मॅनेजमेंटाचेर तांच्यांनी कितें केलां ते टॉयलेट तांच्यांनी कितले बांदल्या, कितले मेंटेन कशें मेंटेन करतात, चेंजिंग रूम कितले बांदल्या कशें मेंटेन करतात, ड्रिंकींग वॉटर किओस्क आसा ते कितले मेंटेन करतात, कितले दिल्या, जे मडगांवचे मार्केट आसा तांकां सेफ्टी एंड सेक्युरिटी खातीर तांच्यांनी कितें केलां, जे ट्रॅफिक आयलंड आसा, जे पब्लीक प्लेसीस जे ते मेंटेन करतात ते तांच्यांनी ताजेर कितें केलां, आनी जे मडगांव जे इरेग्युलरिटीज आनी इलिगॅलिटीज चल्ल्या ताजेर तांच्यांनी कितें एक्शन घेतलां, ताजेर तांच्यांनी आमकां एक व्हाईट पेपर आमी तांकां डिमांड केला दिवचो म्हणून. आनी ताजेच बरोबर मारगांव म्युनिसिपालिटीचे स्टाफ आनी कावन्सिलराचो परफॉर्मन्स अप्रेजल कितें आसा ताजेरूय तांच्यांनी आमकां व्हाईट पेपर दिवचो म्हणून आमी डिमांड केला. जेन्ना लास्ट मिटिंगेन कावन्सिलाच्या प्रायस हायक जावपाचें डिसिजन जालें आमी इमिजिएटली ताजेर पब्लिकली ऑब्जेक्शन हाडिल्लें आनी तेन्नाच आमी तांचे कडेन हे व्हाईट पेपर डिमांड केल्ले. आतां ते जावन एक म्हयनो जावपाक आयलो पूण अजून पर्यंत तांच्यांनी आमकां ते दिवना, हाजोर तांकां ते दिवपाचें ना. आनी तांचो आनी एक आर्ग्युमेंट आसा की लास्ट 10 ते 15 वर्सां जालीं म्युनिसिपालिटीन टॅक्सीस वाडोवना म्हणून. पूण हांव तांकां विचारपाक सोदतां वाडोवना तें बरें आसा, तुमी अशे कितें सर्विसीस लोकांक दिल्यो लास्ट 10 ते 15 वर्सान जे तुमकां टॅक्स वाडोवपाक जाय पडले. आनी दुसरें अशें कितें तुमी मडगांव सिटी कशी म्हणून मेंटेन केली, कितले इम्प्रुवमेंट्स केले, तुमी कितें काम केलें तें तांच्यांनी आमकां सांगचें. इनफॅक्ट हांव तांचे डायरेक्ट चार्ज करता की मारगांव म्युनिसिपालिटी इन लास्ट 10 to 15 years have gone from bad to worst in terms of corruption and services what they are providing. दुसरें हाजे खातीर आमी तांचे कडेन हेय डिमांड केला की लास्ट 4 वर्साचे म्युनिसिपालिटीचे आमकां फायनान्शियल स्टेटस दिवचो म्हणून तांच्यांनी, कित्याक हें आमकांय कळपाचें गरजेचें आसा, सगळ्या लोकांकूय कळपाक जाय, कित्याक हो आमचो रायट आसा म्हणून मडगांवकार आशिल्ल्या कारणान. म्हणून आमी सीओ कडेन परत एकदा डिमांड केला ह्या मेमोरंडमाच्या थ्रू की तांच्यांनी आमकां हाजेर व्हाईट पेपर बेगीनच्या बेगीन आनी इमिजिएटली रिलीज करचो. Thank you. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.